आमी झडपी इलेक्शना संदर्भान जेन्ना आमकां कळ्ळें की गोंय सरकार ह्या सगळ्या भोंवळां भितर झडपी इलेक्शन घेवपाक सोदता, सो त्या नजरेन आमी गोंयच्या चीफ सेक्रेटरी आनी गोंयचो जो स्टेट इलेक्शन कमिशन आसा हांकां आमी पयर पत्र बरयलां आनी त्या पत्रान आमी ह्यो सगळ्यो बाजू सरकारा मुखार मांडल्यात। तितूंत भितर लिगल बाजूय आसा, कशी सरकार हें इलेक्शनांत घेवपाक शकना, आनीक इलेक्शन घेता जाल्यार सुद्दां जेन्ना COVID-19 इश्यू चालू आसा तेन्ना लोकां भितर भयांचें वातावरण आसा, गोंयाक आनी देशाक कोवीड केसीस वाडत आसात। दुसरी गजाल आमी तेंचे नजरेक हाडून दिल्याक ती म्हणजे कोड ऑफ कंडक्ट हो विथड्रॉच केलो ना। पयलीं 20 तारखेक जेन्ना पोस्टपोन करता त्या दिसा 20 तारखेक रातचें एक नोटिफिकेशन काडून जनता कर्फ्यू खातीर कोड ऑफ कंडक्ट विथड्रॉ केल्लो। तेजे नंतर जेन्ना इलेक्शन कॅन्सल काय पोस्टपोन हें अजुनूय सरकार कन्फ्यूज आसा, त्या टायमार कोड ऑफ कंडक्ट हो विथड्रॉ केलो ना। आनी कोड ऑफ कंडक्ट विथड्रॉ केलो ना आनीक नोटिफाय केलो ना, खंयच्याच पेपराचेरूय येयलो ना, सो त्या संदर्भान थंय इलेक्शन एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वरी ना, कोड ऑफ कंडक्ट सरकारा कोतान तो इनफोर्स आसा कारण विथड्रॉवलाचें खंयच लॅटर जावं नोटिफिकेशन खंयच ना। सो ह्या संदर्भान लिगली चिंतलें जाल्यार सरकार हें परत इलेक्शन घेवपाक शकता काय ना हो एक वेगळो दुबाव आसा। आनी खंयच्या इलेक्शनाक एक प्रोसेसाक टायम आसता, सो तो टायम सरकारान पूर्ण केल्लो आसा काय तो क्रॉस जाल्लो आसा तो दुसरो दुबाव आसा। तिसरें म्हणजे हें जर इलेक्शन घेतलें जाल्यार थंय कोणाचें कोविडा पासून डॅथ जालें जावं कितें जबाबदारी गोंय सरकार जावं गोवा स्टेट इलेक्शन कमिशन घेवपाची तयारी आसा काय तेंची, होय आमी एक प्रश्न सरकारा कडेन विचारलेलो आसा। आनी दुसरें म्हणजे गोंय हें सेफ आसा काय COVID-19 आसतना इलेक्शन घेवपाक, आनी इलेक्शन म्हणटकच तें सदांच फ्री एंड फेर आसपाक जाय जितूंत भितर लोकांक पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय। आयज MHAचे गायडलायन्स म्हणटा की जे जाणटेले आसा खास करून 60-65 वर्सांचे वयर की तेणी घरा भायर सरपाक जायना म्हणून, म्हणजे तुमी तेंकां वोटिंगा पासून वंचीत करतले। सो हे सगळे प्रश्न आमी सरकारा मुखार दवरलेले आसात। आनीक वोटर्स जे आसा तेजे लायफ हें चड प्रेशियस, तेजे लायफ डेंजरांत घालून सरकार हें इलेक्शन करपाक शकता। त्या खातीर आमी सरकारा कडेन मागलां की ह्या संदर्भान तुमी पूर्ण विचार विनय करात आनीक वोटरांचे इंट्रस्ट आनी गोंयचो इंट्रस्ट सांबाळून कितें आसा ती डिसिजन तुमी घेयात।